Hi friends, welcome to all of you. If you are using ChatGPT, जर तुम्ही ChatGPT वापरतात जाल्यार सावधान. आमच्या गोय पोलिसांनी पासून हेच सांगला हातूर सायबर क्राइम जावं शकता. आता तुम्ही म्हणू शकता अशें कशें. येस, तुम्ही जे सोशल मिडियाचेर जिबली फोटोज घालता, जे कोणाकडे तरी धाडटा, तुमकां खबर ना ते तुम्ही कोणाकडे धाडटा. एक्चुअली हे जे ॲप आसा ते AI टेक्नॉलॉजीचेर आसा बेज. तुमकां AI टेक्नॉलॉजी जी आसा ती तुमकां तुमचो फोटो जो आसा तो कार्टून करून धाडटा. आता तुमचो फोटो खंय वयता, तुमचो फोटो AIच्या मेमरीन वयता आनी ह्या फोटोवांचे जे आसा ते मिसयूज जावं शकता खूप कारणाक लागून. सद्या आता तरी न्हू, हेज्यान फ्युचरान ते फोटोज जे आसा ते मिसयूज जावं शकता. आनी जेन्ना तुमी हे फोटो असल्या वेबसायटींचेर लोड करता तेन्ना तुमची सेक्युरिटी आनी तुमची प्रायवेसी तेंचे कडेन तुमी दिता, कित्याक तुमकां खबर ना तुमी कोणा कडेन हो फोटो दिता तो. सो गायज, हातूर खूप तुमचें लुकसाण जावं शकता. सो तुम्ही हे फोटो जे आसा ते गिबली स्टायल करूं नाका. फाल्यां सकाळी तुमची गिबली स्टायलाच्या नादान तुमची जिबली भायर येवं शकता. सो गायज, जी तुमकां फकाणां दिसता आनी तुमी फकाणांनी ही जिबली स्टायल करता ती तुमकां म्हारग पडूं शकता. आता आमी पळयला जो GPT प्लॅटफॉर्म आसा, GPT चॅट प्लॅटफॉर्म आसा, हो एक फास्टेस्ट ग्रोईंग प्लॅटफॉर्म आसा आनी हाजे जे सुमारे 400 मिलियन्स जे युजर्स आसा ते सद्या तरी 2025 पर्यंत हेजे जे युजर्स आहा, वेबसायट आहा ती यूज करता. पूण आमच्या भारत देशान म्हणजे बाकीच्या काही देशांनी हाजेर खूप रिस्ट्रिक्शन घातलेले आसा. पूण सद्या तरी आमच्या भारत देशान हाजेर कांयच रिस्ट्रिक्शन आनी हाजेर कांय कायदो काडूंक ना. आणि तुम्ही जाणा आसतले AI टेक्नॉलॉजी यूज करप म्हटल्यार तुम्ही कोणाकडे तरी तुमची जी हे आसा प्रायवेसी आसा ती तुम्ही कोणाकडे तरी दितात. AI टेक्नॉलॉजी इतली हाय आसा की आमच्या सारक्या सामान्य माणसांक हाजे बद्दल कांयच खबर ना. असले जेन्ना कसले ट्रेंड येतात तेन्ना खूप सावधान रावात. असले ट्रेंड येतात तेन्ना खुबशे सायबर क्रायम जातात आणि आमच्या लोकांक कांयच खबर नासता. ताका लागून बिवेर. आनी खास करून तुम्ही जे सोशल मिडियाचेर जिबली स्टायल करतात ते सद्या तरी घालूं नाकाच, कित्याक ताज्या बद्दल तुमकांय खबर ना. आनी जे टेक्निशियन आसा आमचे, आता सद्या गुगल पासून हे आता आमी पळोवंक गेल्यार गुगल एक सर्च इंजीन आसा. आमी गुगलाचेर कितेंय घातलें जाल्यार ते आमकां रोखडें क्विकली आन्सर दिता. पूण हे जे GPT प्लॅटफॉर्म आसा, ओपन प्लॅटफॉर्म आसा, ते तुमकां अशी सेम आन्सरां दिता. जेन्ना तुमी ताजे कडेन कितें क्वेश्चन विचारलो जाल्यार सेम आन्सरां दिता AI मार्फत थ्रू. म्हणजे आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स जे प्रोसेसिंग चालू आसा ताजेर. आता AI टेक्नॉलॉजी इतली हाय जाल्ली आसा की तातूंत सगळे तेजे मेमरीन सगळे भरलेले आसा आनी तुमचे फोटोय बी आतां तुमी धाडटा ते तेजे मेमरीन वयता. आनी हाजेच हें आसा की तुमचो जो डाटा आसा तो ताज्या कडेन प्रायवेसी तुमची उरना आनी तुमी प्रायवेसी तेजे कडेन दिता आनी तुमचो डाटा आसा तो आतां AIच्या प्लॅटफॉर्मार आसा. सो गायज, हो प्लॅटफॉर्म यूज करच्या पयलीं बिवेर. एंड थँक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग माय व्हिडिओ.